सांगेच्या कावरे पिल्ला मल्लिकार्जुन देवस्थानाच्या जात्रोत्सवानिमतान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान देवळाक भेट दिली। कावरे गांवच्या समेस्त लोकांक जात्रोत्सवाच्यो परबी दिल्यो। गांवांतल्यो परंपरा आनी उत्सव तिगोवन दवरप गरजेचें आसा अशें उलोवप ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें। शिमगोत्सवाच्या निमित्तान कावरे गांवांत मल्लिकार्जुनाचो जत्रो उत्सव आमचो आमदार राजेश फळदेसाय आनी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या कावरे गांवांत आज येवपाचो योग आयलो। सगळ्यात पयल्यात पयलीं मल्लिकार्जुन देवस्थानाच्या ह्या जत्रो उत्सवाची सगळ्या लोकांक शुभेच्छा। खूब बरें दिसलें, खूब मोठ्या प्रमाणात सगळ्या प्राय भागांतले लोक मल्लिकार्जुन देवाचें दर्शन घेवपा खातीर हांगासर येतात आनी स्थानीक अशा पद्दतीची परंपरा आणि उत्सव हे टिकून दवरप हे गांवांतल्या लोकांची परंपरा आसा आनी ह्या लोकांनी टिकूनय दवरल्या। आणि आज मोठ्या प्रमाणात लोकांची हांगासर उपस्थिती आसली हें पळोवन बरें दिसता। परत एकदा सगळ्या मल्लिकार्जुन देवाच्या जत्रे उत्सवाची त्या 2 दिवसांच्या जत्रे उत्सवाची शुभेच्छा। आयज कावरे गांवांत मल्लिकार्जुन देवस्थानाचो जत्रोत्सव त्या निमित्तान आयज खुबशे आमदार मुख्यमंत्री हांची हांगा देवाचें दर्शन जालें। माननीय मुख्यमंत्री सपत्नीक हांगा आयले, देवाचें दर्शन घेतलें। आज राजेश फळदेसाय आनीक म्हजें घर हें लागीं आनी एकूच कुटुंबातलें आनी तातूंतल्यान संपूर्ण मतदारसंघांतल्यान सादारण 3000 लोकांचे हांगा आमच्या घरा कडेन येता। स्नेहभोजनाचो कार्यक्रम आसता, एक वार्षिक आसता, गेल्या 2 वर्सां मुख्यमंत्री हांगा पावता। तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्त्यांक आनीक मेळपाचो एक योग येता आनीक बरें दिसता की कार्यकर्त्यांचे हे स्नेह आनीक हो जनसंपर्क दवरत आसतना म्हणजे एन्सेस्ट्रल घरा कडेन हो कार्यक्रम जाता। आमी खंय आसले जर जाय त्या दिसाक संपूर्ण गोंयच्यान आनी गोंय भायले आमचे सगळे भाव बंधुकी आसा ते सगळे मल्लिकार्जुन देवस्थानाचे भक्त भावीक हांगा येतात। तशेंच हांव खूब खूब आभारी आसा ज्या लोकांनी आमच्या घरा कडेन भेट दिवन तशेंच ह्या मल्लिकार्जुनाचें दर्शन घेतलें। तांकां सगळ्यांक मनकादर